git rotsun gaya Ormeshwara Bhagavan Sheka Chekrito Mevor Deva Sorgita Gaya Ormeshwara Chamana Ita Gayo Nagura Oinkarat na Deva Che Orgota Karota Che Ormeshwara Chamana Ita Gayo Nagura Oinkarat na Deva Che Orgota Karota Che Tache moi mechi kopo Rastramode kasoya Soglia borsa koloya Tachi koti quismita Ormeshwara Chamana Gita kayo nagora Oinkarat na Deva Che Orgota Karota Che Ormeshwara Chamana Gita kayo nagora Oinkarat na Deva Che Orgota Karota Che बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचेही नावे Amen. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो इतले दीस नोवेनांनी आमी आमचे आस्कार्या जुआंव बावतिस्ताचे पोरपेक तयारी केल्या उपरांत आयज वेस्पराक आमी विशय नियाळटाव मारये भाशेन कुटुंबांत संबंदीक जिविताक म्हत्व दिवन जेजूक गोवाय दिवया. मारिया आमची आवय एक ल्हानवीक ओस्तोरी. आमी आमच्या कुटुंबांत ल्हानविकायेन जियेवंक गरज. पूण जायते पावटी आमच्या कुटुंबांनी अशें जायना. आमी आमच्याच वाड्याचे जाताव. आमकां जाय तें करताव. आमच्या आवय बापायक परते सांगताव. ल्हान ल्हान गजालीची व्हडली झगडी करताव. ह्या वेळार गरज आसा आमी मारयेची देख घेवन आमच्या कुटुंबांत समजिकायेन देवाच्या आदारान आमचे कुटुंबीक जिवीत जियेवंक आनी अशें केल्यार आमी जेजूक गोवाय दिवंक पावतल्यांव. हेच करूंक ह्या मिसा बलिदानांत आमच्या गांवांतल्या सगळ्या कुटुंबांक पवित्र त्रित्वेची मोजत मागुया. तेच परी आमचे फिरगोजेंत नेटान आनी हुर्बेन वावर करतल्या तरणाट्या आनी देव संदेशकारा पासत ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. आणि आयज आमी आमचे वेस्पर समोरमताव म्हणटकूच देवाची स्तुती आमी करतल्या ह्या प्राशिताचे रितीची instead of the I confess we will sing the psalms. तर आमच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. आमचे कुटुंब देवान नुसरले करूंक आनी भाशेन आमच्या कुटुंबांत संबंदान आमी जिवंक भाग्यवंत जुंया बातिस्ताची मजत आमकां मागुया.
मोसो पाटलो दरमूण कोणूय मुझ्या उचीर परगोटे चाल्या तो मोसो पाटलो दरमूण मोच्या बापा उचीर आवय परगोटलो Sorbes fora divasa, Tokit loboro, Tasomai mo, mit menas lolo. Izraela chaputadvani unche, Tasomai mo mit menas lolo. Arona chaputani moche, Tasomai mo, mit menas lolo. Sorbes poraci buki cordoliani monche, Tazo maimo mit melas lolo. Mocha canta gaves, sorbes fora ulo malo. Dale moche ai coleani, maca sodoilo. Sorbes por mocia pokshagasa, torkos libirata, moris makakite, korukshata. Sorbes por mocha pokshagasa, tomoso ascari. Mocha tus manachia, orva corina. Mulcia cervisvas to vorce poros, sorbes foracia gopanasro, soliaro dic pore. Rascuraceris vastu voce poros, sorbes foracia cupan, astro soliar ubic pore. Soglia rastracia local macabedo gala, Sorbes foracia navi, autacipur corusota. Gancila bashimus uciucumane, Gantia ciaucia bashim te soltale. Sorbes foracina vim, autacipur corusota. Makalokundelo, Chilton mahalo, Por sorbes poran maka adardilo. Sorbes por moche mor, tanes maca soroilo. Dicunda chikvi, ton haida. Mokta chatumbuni, sonto saciani taceulas. Sorbes foracia usviata, che
vorti cortutva. Au morțona, au civotastora, ani sorbes paraci cortutva, bornitala. Sorves porat makakas laili, Boris Gaslaili, Urmona chatsopkyan tanli, Makasoduna. Moi mamba pakani buta, ani bovitatmya. Satyata anisota, Sota kalame. Oso patladar mun konui mushauchin, polgote zalya. Tomoso patladar mun mocha papauchin, avoin polgotala. Jesu munta, mozo patla cordata, calo canzotona, ponta cacivitata usvar hastola. Povit mondira chindara maka ugona, ito surang sorbes pora garganditola. Dar core sorbes ora chegar, Fogot bokti vokta tutlia, Vitus surum meta. Tuven moce cole, ani moce taron kele deco. Autocargandita, sorbes pora. Sufator bapiani, sududilo, Dosalo conchas suditso fator. Es sorbes poranus porun hana, tempolionami totarsalya. Suris poran godino dison, Santo Shiania
सर्वेस्परा आमची सोडवण कर सर्वेस्परा आमचे जिवीत सुखे सर्वेस्पराच्या नावान येतात सर्वेस्पराच्या घरात आमी तुका सोमाता सर्वेस्पर आमचो देव तो आमचो अस्वाळ ताळयो हातान धरून हालोवन वेदी मुखार पावून निर्गोण्यो काडून येया तूं मोसो देव हांव तुका आर्गां दिता म्हज्या देवा हांव तुजें कीर्तन करता सर्वेस्परातील वासा तो कितलो बरो ताचो मायमो नितमेन आसलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आदि आता आणि सदा सदा कालामेन. Jesu म्हणटा मोसो पाटलाव करता तो कालोकाचो चोरा पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. जशें क्रिस्ताच्या कोश्टान आमकां मेळटा भरपूर वांटो मेळटा तशें क्रिस्ता उदेशी ताचे बुजवणेंतूय आमकां भरपूर वांटो मेळटा.
ताच्या गायाक लागून तुमी बरी जाल्यात अदोगूर वायट कसलें ताचे जिणेंत मेळना ताच्या तोंडांत बोल्ल्यार ताची निंदा करता केवळांनी केन्यो पूण तो शेवटाक पडल्यार कसलीच निंदा करना दोग पडून ताणें दुसऱ्यांक धमकायलिना नीती ताच्या आतां आपले जिवीत सोडलें पातकाक मरून आमी प्रामाणीकपण दवरच्या आमची पातकां कुर्सां आपल्या आंगार घेतली आमचे गावे पेकून आपूण जालो गायाक ताच्या गायाक लागून तुमी बरी जाल्यात शेल्या बरी जालो आपल्या कोळ्याक सोशी ओतमीक लागल्या सोशी तुमी परतून आयल्यात ताच्या गायाक लागून तुमी बरी जाल्यात ताच्या गायाक लागून तुमी बरी जाल्यात जशें क्रिस्ताच्या कोस्तांनी आमकां भरपूर वांटो मेळटा तशें क्रिस्तांव उदेशी ताचे बुसवणेंतूय आमकां भरपूर वांटो मेळटा ह्या वेस्पराची मांडावळ करतात आमची देव संदेशकारां आनी तरणाटी देवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक भरपूर ताचे पासत मागुया तशेंच आयज सायबिणीची मोसूत आमकां मागुया बूक करून ह्या पिडींतली आमकां निवारूंक सायबिणीन आदार दिवंक प्रार्थुया सर्वेस्परा तुवें बासरल्या सरबंडराक घेवन तुजे पोटचेक तयार करचे खातीर बागेवन चोवांक तुवें उपसयलोय आमच्या आदले पातकी जिणेक पाठ करून आमच्या सरबंडरा जेजूचो सगळ्या काळजान पाटलाव करूंक
आनी भाशेन शांती आनी संतोश सोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कोरपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुताची दुखी साजो करो देव. तुजे सगळ्या पवित्र आत्म्याचे एकपणांची येता आनी राजभोज उलयता सासनचे आसासना. आमेन. धर्मदुतांच्या इतिहासा वयलें वचप. जेजूच्या शिसांच्या जम्यांत भितर सोलली ती धर्मदुतांची शिकवण घेवंक, भावपणाचो एकठार सांबाळूंक आनी उंड्याचे मोडलेंत आनी मागण्यांनी वांटो घेवंक कदींच चुकोनासली. दोर मनशाचेर भिरांत पडली आनी धर्मदुतां वरवीं पुस्कळ विजमितां आनी खुणां घडटालीं. भावार्थी सगळीं एकठांय जियेतालीं आनी तांच्या सगळें बागा आसलें. आपलीं बाटां विटां तीं विकतालीं आनी तांचो फायदो जण एकल्याचे गरजे प्रमाणे वांटतालीं. एकाच मनान दिसपटी तीं देव मंदिरांत वेतालीं आनी उंडो मोडूंक घरांनी एकठांय जातालीं. काळजाचे कुशलकायेन आनी उदार काळजांत ती जेवणांत वांटो घेतालीं. ती देवाक वाखाणटालीं आनी सगळ्या लोकांक मानवतालीं. जाका तरुण मेलचें आसलें तांकां तांच्या वांगडा हाडून दिसान दीस सर्वेस्पोर तांची संख्या चडयतालो. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो ताचो माय मोग मितमेर नासलोलो. परतून म्हणया. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो ताचो माय मोग मितमेर नासलोलो. इस्रायलाच्या पुतां धुवानी म्हणचें ताचो माय मोग मितमेर नासलोलो. आरोनाच्या पुतांनी म्हणचें ताचो माय मोग मितमेर नासलोलो. सर्वेस्पराची भक्ती कोत्तल्यांनी म्हणचें ताचो माय मोग मितमेर नासलोलो. जबाब. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो ताचो माय मोग मितमेर नासलोलो. म्हाका लुकोवन उडयलो, शेवटून मारलो, पूण सर्वेस्परान म्हाका आदार दिलो. सर्वेस्पोर म्हजें बोळ, ताणेंच म्हाका सोडयला. देखून ताचें किर्तन हांव गायतां. भक्तांच्या तुंबुनी संतोसाचे आनी जैताचे उल्हास. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जैत वेलें. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केलीं व्हडतीं कर्तुत्वां. जबाब. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो ताचो माय मोग मितमेर नासलोलो. जो फातोर बाणप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणच्या संदीचो फातोर. हें सर्वेस्परानूच घडून हाडलां. तें पळोवन आमी तोताक जाल्या. सर्वेस्परान घडिल्लो दीस हो संतोशी आनी आनंदवरीत जावया. जबाब. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो ताचो माय मोग मितमेर नासलोलो. उद्गाराक सगळीं बरावया. सर्वेस्पराक सोयीसोय. सर्वेस्पराक सोयीसोय. सर्वेस्पराक सोयीसोय. सर्वेस्पराक सोयीसोय. Jesu bapacie utor tu, tacia mogaci koborsan. Jesu bapacie utor tu, tacia mogaci koborsan. सर्वेस्पराक सोयीसोय. सर्वेस्पराक सोयीसोय. सर्वेस्पराक सोयीसोय. सर्वेस्पराक सोयीसोय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे हासो. तू
तुमचे सोबे आसूं लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या ताचो आवय बापूय वर्साचे वर्सा पास्कांचे पोरबेक जेरुसलेम वेतालो आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती पोरबेक सदांचे भाशेन जेरुसलेम गेली आनी पोरबेचे दीस चले उपरांत परतून येताली तेन्ना आवय बापायक कळो नासतना भुरगो जेजू जेरुसलेम पावटी रावलो पूण तो वाटेच्या संगात्यां बरी आसलो म्हूण समजून ती एका दिसाची वाट चलून आयली आनी सोयऱ्या दायऱ्या आनी वळखीच्या लोकां मदीं ताका सोदलो तो मेळना जातूच ताका सोदीत सोदीत परतून जेरुसलेम गेली आनी 3 दिसां उपरांत शास्त्रां मदीं बसून तांचें आयकून आनी ताका विचार करून आसलो तसो मेळ्ळो ताचे आयकताले ताका सोमेस्तांक ताच्या गिरणाचे आनी ताचे जबाबाचें मोठें अजाप दिसलें ताका थंय पळोवन ती अजाप जाली आनी ताच्या आवयन ताका म्हणलें पुता तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें पळय कोणतीय हुस्कें काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदूंक भोंवल्या आनी ताणें ताका म्हणलें तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदतल्यात तर म्हज्या बापायच्या घरांत हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नकडो आसली पूण तो उलयलो तें ताका समजलेलें ना आनी तो तांचे बरी नाजराताक गेलो आनी ताका खालतो रावलो ताची आवय हें सगळें आपल्या काळजांत सांबाळून दवरताली आनी जेजू जाणवायेन पिरायेन आनी कुरपेन देवा आनी मनशां मुखार वाडवत वेतालो जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकाळी तुका क्रिस्ता मोगळ बाबूनो एक पावटी एक दादलो जो सदांच ऑफिसान वेतालो कामाक तो हे भाशेन देवाचेर कंप्लेन करता आनी ताचें कंप्लेन कितें देवा म्हाका म्हजी वाज आयल्या आय डोंट वॉन्ट टू बी अ मॅन म्हाका दादलो रावूंक नाका सद्दां दिसपटी उठ कामाक वच मागीर कामाचे ऑफिसान काम कर आनी मागीर कांसार जावन घरा यो आनी घरा मागीर बायल खेरे खेरे कोत्ता हे भाशेन केस्तांवां म्हणजे जिवितांत कुशलकाय ना पूण म्हजी बायल सुसेगाद आसा घरा कांय टेंशन ना तिका देखून हांव तुका रिक्वेस्ट करता एकूच दीस तूं म्हाका बायल कर म्हाका दादलो रावूंक नाका म्हाका बायल जावंक जाय ओन्ली 1 डे आय विल ट्राय आनी देव मोगळ बाबूनो ह्या दादल्याची मागणी आयकता बरें तुका बायल जावंक जाय न्हू फाल्यां सकाळीं जावन तूं बायलेचें काम करतलो आनी सकाळीं उठ्ठा मोगळ बाबूनो हो मनीस पळयता आपूण बायल जाल्या आतां करता बायलेचें काम सकाळीं फुडें उठ्ठा आनीक लागता चाव करपाक पयलीं चपाटी करपाक आनी चपाटी केले उपरांत आपलें सगळीं कितें बासणां आसा तीं घांसता मागीर भुरग्याक नोस्तो करता भुरग्यांक आनी ताच्या घोवाक इतलेंच न्हय भुरग्यांचें सगळें तयार करता इस्कुलाक वचपाचे बुक्स मागीर युनिफॉर्म घोवाचो ब्रेकफास्ट आनीक घोवाक हे भाशेन कामाक धाडटकूच भुरग्यांक इस्कोलाक घेवन वता इस्कोलाक पावयलीं पोत्तून येता घरा रांदूंक सुरू करता पूण ताचे पयलीं घर साफ करता आपलें आनी मागीर मुगळ बाबूंडो हे भाशेन रांदपाक सुरू जातकूच जातात सुमार 12 12:30 भुरग्यांक हाडपाक जाय इस्कोलाची येता इस्कोलाक हाडपाक मागीर घरा येता ताका जेवयता आनी जेवल्या उपरांत मातसोच इल्लोसो विसो घेवन भुरग्याक ट्युशनाक पावयता आनी आपूण मागीर इल्लोसो विसो गेल्ल्या उपरांत परतून बायल्यान काम करता भितरल्यान काम करपाक जाय बायल्यान गार्डनांत उदक घालपाक जाय दुसरी साफाय करपाक जाय आनी मागीर न्हाणूंक भुरग्यांक न्हाणूंक उदक गरम करपाक जाय तापोवपाक जाय आनीक उपरांत घोव येता सुमार 5 वरांचेर 5:30 वरांचेर घोवाक आतां ऑफिसान ताणें आयला ताका बरी चाव दिवपाक जाय आनी उपरांत ताकाय बी इल्लोसो रिलॅक्स करपाक जाय तितले म्हणसर भुरग्यांक ट्युशनाक पावयल्यान ती घेवन येवंक जाय
आनी उपरांत मागीर सांजेचो वेळ जालो, मागणी आसा तेस भुरग्यांक नाडिल्ले उपरांत तेस करपाक, आनी हें सगलें जाले उपरांत निमाणे कडेन घोवाचे बरोबर इल्लोसो वेळ सारपाक जाय. कशें जालें तुजें काम आयचें? आनी हें सगलें केले उपरांत आसतना हो घोव जो बायल जालोली तो म्हणटा, सायबा नाका, इनाफ, म्हाका आनी बायल जावपाक नाका, एक हांव दादलो आहा तोच बरो. कित्याक हांवें पळयलां कितलें कितलें काम एके बायलेचें. म्हाका तरी ऑफिसान तितलें टेंशन ना, पूण बायलेक कितलें करपाक जाय. आनी तेन्ना तो म्हणटा, खरेंच म्हजें काम जरी तर म्हाका दिसता म्हजें काम जड, पूण म्हजें बायलेचें काम जड, हांव सांगता. बिकॉज शी हॅज टू कीप अस एवरी वन टुगेदर. कित्याक म्हणून सोदतालो तो म्हगेलो बाबूंडू की हांव म्हणून दादल्यांचें काम फकत पयशे हाडपाचें, पूण ना, बायलांचें काम म्हगेलो बाबूंडू कितें करपाचें, संबंद दवरपाचें, टू कीप द रिलेशनशिप्स, की आवयचें काम. आनी आयज जेन्ना आमी हो विशय घेतला, कितें आंकवार मारे भाशेन संबंदीक जिवीत आमच्या कुटुंबान जिवुया आनी घोवाय दिवया जेजूक. अशें न्हू, लायफ इज अ वेब ऑफ रिलेशनशिप्स. म्हणजे कितें आमी पळयता माऊली हे भाशेन आपलें गोयरूम करता, ते भाशेन आमचेंय म्हगेलो बाबून जिवीत जावन आसा संबंदान वाडलोलें. हांवें तुमकां सांगलां पयर, हें वायरस जें सुरू जाल्लें चायनाक आख्ख्या गांवांत पावलें, आमचे पासून गोंयांत. तर पळयात, हें कितें दाखयता की आमी सगळीं जोडलोलीं आसात. ऑल ऑफ अस वी आर बॉन्डड, वन वे ऑर दी अदर वी आर कनेक्टेड. आनी आयज मारयेची देख म्हगेलो बाबूंडो आमच्या दोळ्या मुखार दवरया. कशे भाशेन ती एक संबंदीत वस्तुरी आसली. शी वॉज अ वुमन ऑफ रिलेशनशिप्स. जर तर आयज आमी म्हणटलीं आमच्या रुमांतान आमकां सगळ्यां संबंद मेळटा, संबंद जोडूंक मेळटा. इन माय रूम इट सेल्फ I can get connected to the world, to the internet. But that is just a virtual reality. ते म्हगेलो बाबूंडो ते खरें न्हय, खरें संबंद न्हय. पूण खरें संबंद म्हगेलो बाबूंडो जेन्ना आमी एकामेका सोबीं हे भाशेन आमचे आसने दिता आनी आसने म्हगेलो बाबूंडो आमी दाखयता. आनी आसन्यान थ्रू आवर प्रेजन्स वी स्ट्रेंथन आवर रिलेशनशिप्स. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत तुमी पळयलां, जेजू सांडटा, ही गेट्स लॉस्ट. आनी हांव म्हणटलो आसलो, आमी बी म्हगेलो बाबूंडे कडेन आयज आमकां दिसता आमी सांडल्यात. वी ऑल्सो फील दॅट वी ऑल्सो लॉस्ट. मे बी सम ऑफ अस फील दॅट वी हॅव लॉस्ट आवर जॉब्स, आमकां काम ना. or some of us feel that we have lost our social relationships. तुमी जाणात, we cannot even gather in large numbers. न्हू एक फेस्त, न्हू एक कसलें फंक्शन जावं काजार वा जावं कसलें फंक्शन, बर्थडे, we cannot. So we feel that we have lost the relationships with others, the social relationships. Or maybe we feel that we have lost the relationship with God. ना, आमची इगोज बंद जाला म्हूण देवाचो संबंद आमकां सांडलो काय? पूण ना. आयज जरी तर म्हाका दिसता जेजू सांडलो, कित्याक काय? वाय? तुमी चिंतलां कित्याक जेजू सांडूंक पावलो ताचे आवय बराबर आसतना, आवय बापाय बराबर? The first reason I would say is Mary and Joseph, they were so busy in their own world. ती उलयतालीं एका तांच्या ग्रुपां बरोबर, शेजाऱ्यां बरोबर उलयतात ताका जेजूचें मास पूण पडलें ना. And this is what happens. When the parents are busy in their own world, the children get lost. आनी आयज म्हगेलो बाब आमी जाणां, आवय बापूय भुरग्यांक सगलें दितात, सगलें टू किल द टायम. Means I cannot give you time, but in my presence I give you mobile. Spend time with the mobile. I cannot give you my time, but in my absence this bike will be my presence, or bike or TV or laptop, कितें सगलें हें जावन आसा तुका म्हजें आसने. This is my gift, my presence.
सो बी वीथ हीम, बी वीथ दॅट थिंग. आनी हाका लागून सन आयज आमी जाणाव आमची भुरगीं आयज सांडल्यांत. आवर चिल्ड्रन आर लॉस्ट. आनी आयज एकूच वस्त जाणो आमकां सगल्यांक आमकां पोत्तून सोदून काडूंक शक्ती आसा. The only one thing that gets us together is our relationship with God. जे भाशेन मारियेन आनी जुजेन जेन्ना पळयलें जेजू ना तो, जेजू सांडलो, कितें करतात तीं? They don't go, they don't continue, but they come back. They come back to Jesus, searching Jesus. तीं येतात जेजूक सोदपाक. And maybe I say that this is the most required thing. जो देव सांडला आमच्या कुटुंबान, आमच्या घोराब्यांनी, ताका पोत्तून आमी सोदूंक जाय. And how? Only when we strengthen our spiritual relationship. All the other activities that we are involved in, कितेंय आमचे बिझनस वा आमचे सोशल रिलेशनशिप्स वा maybe personal life, it will not have a meaning unless we strengthen ourselves in a spiritual way. जर तर आमी देवा सोवें घोट नात, हे सगल्यो वस्तू मुगळ बाबा सगल्यो आलतल्यो दोलतल्यो आनी हे वस्तूंक कसलोच मान आसना, कसलोच मोल आसना. सो लेट अस फर्स्ट ऑफ ऑल कम बॅक टू जीसस. आनी हें करूंक मुगळ बाबा मारिया जी आमची आवय आमकां व्हडल्यांतली व्हडली देख. न्हू हांवें खंय तरी एक पिक्चर पळयलां, जे पिक्चरार आमकां मेळटा आवय मारिया आपल्या खांक्यांत बागेवन जुजेक आनीक बागेवन जॉन बातिस्ताक आनी जेजूक घेवन आसा. दो वी डोंट फायंड अबाउट द अर्ली चायल्डहूड, अबाउट द इन्फन्सी ऑफ जीसस एंड जॉन द बॅप्टिस्ट, वी कॅन इमॅजिन. जॉन बातिस्ट घोडे जेजू परस मातशें व्हडलो, पूण हे दोगूय एके भाशेन आसतले तेन्ना मारियेन मुगळ बाबून ताका हे भाशेन आपले खांक्यांत खेळयले आसतले. आनी जी शिकवण मारियेन जेजूक दिली तीच शिकवण जॉवाक दिली आसली, कित्याक ती तो ताचे मावशे भयणीचो चेडो आसलो. तर आयज आमचे मारयेचो उगडास करतना आमी सांडल्यांत, पूण मारिया आमकां पोत्तून जेजूशी वचपाक वेळ वाट दाखयता. आनी कितें करूंक, कशें आमी वेतले जेजूसाची? ओन्ली थ्रू प्रेयर. तेर्साचें मागणें, आमोरीचें मागणें, व्हडल्यांतलो व्हडलो उपाय आमकां जेजूसाची वचपाक, टू गो टू जीसस. तर अशें आमी करुया. आनी भाशेन आमचे संबंद जे आमकां दिसल्यात, आमचे संबंद तुटल्यात, जावं आमचे समाजीक संबंद, जावं आमचे आर्थीक संबंद, जावं आमचे धंद्याचे संबंद, ते देवाचेच पातयेवन ते उदीकूच घट करूंक बागेवन जॉन बातिस्ताची मजत आमकां जण एकल्याक मागुया अशें आसा. हे वेळार आमची गरजो, आमची मागणी देवा मुखार आमी बारुया. आमचे पवित्र सोबेचे फुडारी ह्या कोवीड दुयेंसा वेळार खरेंच आपले पोचेक देवाचो मोग वेगवेगळे बरी दिवंक बारी वावुरल्यात. तांचेर आनी तांच्या वावराचेर देवान आशिर्वाद घालून ओदीक नेटान आनी उर्बेन भरून देवाच्या काळजा सारकेले देव मुन्यारी ते जावंक तांकां देवा बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी पोचेच्या पोरेपणा पासत वावरूंक ओदीक करून गोचेवंत पोरचेक फावो तो आदार जावं वेगवेगळ्यो सवलती दिवंक ते वावुरल्या पुरो म्हूण तांकां जेजूचे बोल मागुया.
आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. कोविड-19 हे पिडेन कोसतवतल्या तेच पोरी आमच्या गावांत वेगवेगळे पिडेन कोसतवतात. तांणी जेजूचेर आपलो बावात थिरावंक आनी सांज सुवावचे मोजोतीन देवान आपलो पेकोवणेचो हात तांकां लावन तांकां पेकोवणी फावो करूंक मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. आमच्या गांवांतली तरणाटी आनी देव संदेशकारां देवाच्या मोल्यांत वावर करूंक बारी वावुरतात. तांच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी तुका मोहिमा दितले जिवीत ती जिवन आमची फिरकोस अशीच जिवाल आनी सुडसुडीत दवरूंक ती वावुरल्या पुरो म्हूण तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. आमच्यो आनीकूय गोरजो ओगेपणी आमी देवा मुखार घालुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. बोदेळ बापा जी मागणी आमी उबडल्यान ताचेर आशिर्वाद घाल. तुका तावी आमची गरजो आमचें मन हे संबंदीत जिवीत आमी गोठ करूंक तुजे रिस्पात येवन तूं आमकां बोर दी. आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सिम्या वरवीं. आमेन. म्हजे बाबंदे आमचे बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानतात असलें सांगून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र विश्वादावा सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमचे बापा बागेवन जावन स्नानदातराची परब दबाज्यान चलोवन आमी तुका भेटूंक आयल्या ती देणी तुका मानूं. ह्या गुटांनी आमच्या सरबुंडाराक जेजू क्रिस्ताक बडा भावार्थान वळखता. दिसा दिसाच्या कोन्यांनी तेच सरबुंडाराचो पाटलाव करूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय वशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्र सासूंचे देवा सर्व कडी आनी सर्व तांय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं
आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताची वाट तयार करच्याक आपले मायेच्या कुसव्यान आसतनाच स्नानदाता जुआंवाक तुवें संस्कारलोय आनी जल्मा आयल्या चड मनशां परस व्हरतो मान ताका फावो केलोय. आपल्या जल्मान ताणें जायत्याक संतोश हाडलो आनी आयल्या सुरमंडराक जल्मुच्या आदींच ओळखून आपल्या आवयच्या कुसव्यान आनंदांत उडलो. संवसाराचें पाप काटिल्ल्या मेंढऱ्याक आमच्या सुरमंडरा जेजू क्रिस्ताक सगळ्या प्रवाद्यां मदें ताणें एकल्यानूच दाखोवन दिलो. जॉर्दान न्हंयच्या उदकान ताणें पवित्र स्नानाच्या घडणाराक स्नान दिलें. अशें व्हांवतें उदक आमचे भुमींतलें सर्गीच्या जिविताची जोर जावंक पावलें. शेवट पर्यंत तो रावलो विस्वासी आनी मोर घालून आपल्या रक्ताची मरणांत लेगून उजवडाक ताणें दिली साक्षी. देखून सर्गीच्या देवदूतां भक्तां सांगाती पृथ्वीर तुका वाकाणटा निरंतरी तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी गायता. Sorves por tu Sorgari संसार बोला तुझ्या वैभवान O sorgi, तुका सोयजो Sorves por tu Doi barazzo sorves por tu Sorves para cina vieta da casor O sorgi tu caso iso बापा करोसून पवितून सगळ्या पवित्रपणाचे जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोर्स मरोन सोंसुंकच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिस्तांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवी आनी सासणीक करडाचें रगत पातकांचे बोक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस म्हणजे पासत तें बारवतलें. हें म्हजें उगडासाक करात. आमी दुसरा जबाब दिवन बाबाचो गुरपूर घटुया. सुम्या जेजू आमी उंडो खाताव आनी हें घालचितले पियेताव तितलेय पावटी तुवें बोबो आनी सोर आमी तुजें मरण पुरगटाव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपुणें उगडास करताव आनी अजिविताचो उंडो आनी सुरमेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्ल्यान देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मा बरवी एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतेन मागताव. सर्वेस्पराकी बी तुमीचेर बेस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागेन बापा फिलीप नेरे आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास धर्मल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजी इश्टाकोती मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पोजवडीत तुमकां मोवळी पुडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची एमिसान वांटो घेतल्यांची सगळ्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. करीत भाशेन आयज वाडदिवसो प्रमता रॉबिन प्रकांत ताचे पासत मागुया देवबंदाचेर आशिर्वाद घालूंक
अशें हांकां मर देवाची माये सांगाती तिचे पोती भाग्यम तुसे भाग्यम दुर्मुता आनी सर्व काळ तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां बांटो दी ताचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पवित्र बापा सर बंदर आनी वैभव तुका सासणेच्या सासना आमेन. आमचे सगळे गरजो उसके आनी आमची मागणी एकठांय करून आमचे बापा ह्या मागण्या बरोबर देवाक उबारुया. आमचे आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपतो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवाड. सर्वेस्परा सर्वांतली आमकां निवाळ दया करून जिवितान सवस्त आमकां दिसुकीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वर्ण राज जेजू क्रिस्ता शणेक आमी बरोबरशें नोतरेक दाव तर आमकां तुजी उदक आकृतीन सर्व पातकांनी सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा वाळतेचे दीस घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दिवन तूंच तिका एकपडान सांबाळ जो जिये राजपूत उलयता सासणेच्या सासनाक आमेन. सुम्याची शांती सुद्दां घाल तुमची सवय आसूं तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी करून रोखता हांव शेंगवता ती म्हजी जोडटी आनी कासडे नसोंक पूण तुजे काकुती म्हजी यत्न तशेंच करी बरें केलें करती. हो जर आसा जिवो जेजू जो आमकां जण एकल्याक संबंदीत जिवीत जिवंक आमच्या कुटुंबांत उलो करता तशें जेवणांत तुमी सगळे हांगा सगळ्यान ती सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुज्या भोव अमोलेक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजानूच आसतल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोशिल्लो कोचरूंक कोदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन.
Jesu hao nuôi bốn điều putu một Jesu về Jesu chỉ nu chỉ vịt một chi một cha bao nó chi cột nhau một chu cột tu chu một chu cột số nhau chỉ nu chỉ nu chỉ ta hau chỉ nu chỉ nu chỉ ta hau. या भक्तान आपल्या देवाचे समूर्ती पासत मोरपर्यंत झूज केले आणि नोस्तांच्या उतरांच्या ताका दिसले ना कित्याक तीर कोडपाचेर ताचे जिवी बांदलोले आसले. Moso ot mosor vesporak vakanta Mocha tarka deva sove murgota Moso ot mosor vesporak vakanta Mocha tarka deva sove murgota Taune lan vikta korne chetis katli Soglio prit kamba kabake mortolio Sorboles tan makakeli ochapa Povitson chizoda ochita chena Ampli bokti kotola tayam tsodio Pirke kaglo doyada koita Ablo bolista to parol sorves po Kazan monam gordo tolian taulaita Podvedaran sodra voile shundita Lan vikam to mai mogan moi karta Bukelo landa dos kota deniani Prestan zala kali korun butita Ugras turun nabla doyan mokatso Israel ang kablat sagrat balgita Abraham ang kanita siya luputa Ileutor misfashi Diyos sa mata Mo'y mamapankanin buta kaniot miya Adiyadani soda ka Mo'y mamapankanin buta kayot miya Adiyadani soda ka
Mosuot mosorves morak wakata Mochatarka leva sove murgota Mosuot mosorves morak wakata Mochatarka leva sove murgota या भोगतान आपल्या देवाचे समूर्तीपासून मोरपोऱ्यांसूस केले आणि नोस्ताच्या उतरांचे ताका दिसले ना कित्याक तीर कोडपाचे ताचे जिवीत बांदले आसले. उभी रावया. प्रार्थुया. सर्गींचे बापा, तुवें आमकां सर्गींचो उंडो खावून दिवन पोसली, बागयोन जुवान दाखोवन दिल्ल्या आमचे पाप काडून उडयतल्या मेंढऱ्याक ह्या उंड्याच्या रुपान आमी घेतला म्हूण दिनवाशी काळजान आमी वळखता. त्याच मेंढऱ्यान आमचे सुम्या जेजू क्रिस्तान जोडलोली सोडवून बागयोन जुवांचे विनवणेन सपुनायेन आमकां पावोसाव. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्व तुमचे सोबे हासू. तुमचे सोबे आसूं. सपदा देव बाप, पुत्र आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. बसून ह्या संबंधीत जिवी तुमच्या कुटुंबात जीव क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Tuce tai pocia pace sol milagrizo mornar dirice ci miracol miracitoce noi che doriazo fatto da goice saciva baptisma tronamcia sucanani tu cavelar sole आम्ही पाहता आकारात तुझ्या ओघा केना सामका साडी नाका साजीवा बाप्तिस्मा सोडनामशा सुकानानी तुका वेलार सोगल्या आम्ही पाहता आकारात तुझ्या ओघा केना सामका साडी नाका. Ci calza upkarani ai now bogda tuja paya lagi melun geaka deva jeni shuraya gavar pesava tuji sajiva baptis pasror namsha sukanani tu kavela soglia आम्ही पाहता आकारात तुझ्या ओघा केना सामका साडी नाका साजीवा बाप्तिस्मा सोडनामशा सुकानानी तुका वेलार सोगल्या आम्ही पाहता